स्पोर्ट डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स यांच्या अखेरत्न सकल आयिल्ले हो बुटेबाट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सचे आज CSR फंडांतल्यान ताजी नवेन आमी रूपरेषा किंवा ताका साज चडयलेलो आसा। ह्या वेळाचेर हांव मिसेस JSW यांचे युनिट हेड जे आसात किंवा एकंदरीत कंपनी जी आसा तांचे खूब मनापासून हांव आभार व्यक्त करतलो, कारण तांच्यांनी दिल्लो तेको त्या खातीरूच ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची आमी साथ जोडपाक लागली। पूण हेजे भितर जो इनिशिएटीव जो घेतिल्लो आशिल्लो तो स्थानिक आमदार आनी म्हजे लागींचे इश्ट दाजीबाब साळकर हांव एकूच सांगपाक सोदतलो की ज्या वेळाचेर ह्या बुटेबाटाक हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर तुमच्या प्रेझेन्साचे भितर हांवें दाजीबाब म्हणजे मित्र जे आसा तांकां हांवें एश्युरन्स दिल्लें आशिल्लें की एकंदरीत ह्या बुटेबाट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साची जी फेस जो आसा तो लिफ्ट करतलो। ताणीन फक्त तुमकां अर्दें सांगलें की ऑलरेडी टेंडरींग प्रोसेसान भितर आसा, पण हांव तुमकां इतलें सांगतलो आमी ऑलरेडी 2.76 crores रुपीसाचे टेंडर ऑलरेडी फ्लोट केल्ले आसात। जितले काम केल्ले आसा तितले मायनस करून जे ग्रामस्थां किंवा स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटीक जाय ते काम करपाची भुबा आमी सगळे आदरणीय आमदार आणि बाकीचे सगळे एथलीट्स जे आसात तांचे कडेन आमी दिल्ले आसा। As far as MPD is concerned, we have already spoken with the officials of the MPD, and definitely with the support of both the MLAs, we are going to take the work and we will see that the MPD ground, which is only one ground has remained to update it, that we will take it. सर वास्कोचो जिम जो आहा तिलक मैदानाचेर वर्साच्या वर्स पावसान गळटा आणि काहीतरी आता तातून भितर हे सगळे जिम हातून भितर सुद्धा कॉम्प्लेक्सान जिम आसा आमचो वेल इक्विप्ड जिम आसतलो। वी विल टेक केअर ऑफ दॅट। थँक्यू सर। पहिल्यान पयलीं हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की आज ताणें येवन हांगा ही जी आमी फॅसिलिटी इनॉग्रेट केल्या तातूंत एक चार चांद लायले म्हणटा तशें आज फर्स्ट टायम गोंयांत म्हणजे आमच्या वास्को भितर आमी एक स्टेडियम फ्लडलायट केला, म्हणजे तिलक मैदान बी स्टेटाचे हे धाकटो ग्राउंड जो गांवांनी आसता तो पसून लोकांक बरी सुविधा मेळची। जे वर्किंग क्लास आसा तांकां रातचे कितें खेळपाक म्हणजे वॉकिंग करपाक मेळचें, भुरग्यांक रातचे थोडे मेळना सकाळी खेळपाक तांकां रातचे फॅसिलिटी मेळची तें केलां। आनी हो जो इंडोर स्टेडियम आसा तो टोटली आमी रिफर्बिश केला, म्हणजे पेंटींग नवें केलां, लायटी सगळ्यो नव्यो केल्या, बाकीच्यो ज्यो हांगा कितें मोडिल्ले तोडिल्ले सगळे नवें करून जे बॅडमिंटन पटू आसा तांकां एक बरो इंडोर स्टेडियम दिवपाचो प्रयत्न केला। ताच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा JSWचे ज्याने आपले CSR इनिशिएटीव हाजे अंडर हो कार्यक्रम घेतिल्लो आसा। हांगा आमचे मदीं कॅप्टन अनुराग आसा, एंथनी आसा, आनी सगळ्यांनी खूब सपोर्ट करून आमकां हे दोनूय म्हणजे अरावंड 30-35 लाखाचो हे दिवन आज हे दोनूय ग्राउंड आज आमी सराच्या हातान हस्ते आमी इनॉग्रेट केले। हांव चड उलयना, हांव तांच्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। मागचे पयलींच दिवपी म्हाका दिसता मंत्री आमकां पयले फावटी दिसता, त्या खातीर सर तुमचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं।